4 तोरां घेतल्या, तेजें लोणचें करता. ती आतां बरी धुवपाक जाय. फोडी केल्या आतां त्या तोरांच्यो. ताका आतां मीठ लावन दवरपाक जाय. एक 2 वरां तरी लागूंक जाय मीठ. 3 चमचे हांवें मीठ घेतलां आनी 1 चमचो घेतलें मीठ. टोटल 4 चमचे. उदक काडटा तें पिठाचें. मिरची पावडर 5 चमचे. काश्मीरी लाल पावडर 3 चमचे. हिंग घेता खडो आनी तो बरो असो भाजपाक जाय. बारीक गॅस दवर. जालो तो भाजून. जिरें घेतला 1/2 चमचो. उकडे भाजता ते. मेथी घेतले 1 चमचो. तिवूय रोकडी भाजता, चड भाजूंक जायना मागीर कडू जाता ती. 4 चमचे सासवां घेतल्या. ती अशी तडतडली म्हणटकूच जाली ती. आतां तेल घेता 1/2 कप कशें. ते तापत दवरता. बरें तापलें म्हणटकूच मागीर बंद करतली गॅस. हें सगळें भाजल्या तें न्हिवपाक जाय. मागीर तें मिक्सरान मातशें घालून रोकडो हें करूंक जाय. एकदांच फिरोवंक जाय मिक्सर. आतां मिक्सरान घालून तें आतां मातशें वांटटा. चडूय बारीक वांटूंक जायना. आतां हेजेर घालता तो लोणच्याच्या फोडींचेर. आतां असो सगळो मिक्स करपाक जाय. अशी काचेची बरणी घेवपाक जाय आनी सामकी सुक्की. मात तेका उदक लागलेलें आसूंक जायना. जाली एक बरणी सारकी भरली काचेची. तेल तापत दवरलां तें सामकें थंड जावंक जाय आनी मागीर तें हेजेर घालपाक जाय. तेल आतां सारकें न्हिवलें आतां तें घालपाक जाय अशें बेगीन. तोरांचें लोणचें रेडी. तुमी करा, खाया आनी बरें लागल्यार म्हजो चॅनल लायक आनी सबस्क्रायब करा.